Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. हो सांगोल्डाचो सरपंच आपाची रोजगार यात्रा चालू असताना पत्रकार आपाच्या फुडाऱ्यांची बायट घेताले. सरपंच गाडी घेवन आयलो आनी रोड ब्लॉक केला म्हूण सांगून पत्रकारांकडेन वाद आनी दादागिरी सुरू. बरोबर गाडयेंत आशिल्ल्यांची पत्रकारांकडेन केस्तावां. सरपंचाच्या आदी कितल्योश्योच गाडयो रस्त्या वेल्यान गेल्यो. रस्त्यार मदीं गाडी उबी करून वाद घालचे परस पुलिसांक सांग म्हूण आपाच्या फुडाऱ्यांनी ताका सांगताच हळूच गाडी कुशीक काडली. कोणी ब्लॉक केला? रोडाच्या मदली गाडी लायल्ली आहे. हांगासर हो सरपंच आसा सांगोल्डा पंचायतीचो आनी रोडाच्या मदीं गाडयेचो नंबर पळयात आनी हांगा वचून गाडी व्हरता. दादागिरी करूंक बरोबर गाडयेंतले लोक. सरपंच विचारल्यार ताचे गाडयेंत कोण आशिल्ले ते खंय ताका खबर ना. ना तुझ्या गाडयेन बसलेले आसा मनीस हेंच्यांनी हांगासर येवन रिपोर्टराक हात घातला. तुझ्या गाडयेन तूं कोणाकूय घेवन भोंवता तर तुका खबर ना कोण बसलेले? तुझ्या गाडयेन कोणूय येवन बसले तुका चल. हो सरपंच हो येयलो सरपंच आनी फाटल्यान लायले ते तुमी रिकॉर्ड केला. हो विसरोवपाक लागलो आमकां रस्तो ब्लॉक कित्याक केला काय म्हणून. आमी रस्तो ब्लॉक करूंक नासले, आमी खंयच्याच पब्लिकाक त्रास करिना. तुमकां दिसता हेका कोणें तरी धाडला? ऑफकोर्स बीइंग ए सरपंच तो एक जबाबदार व्यक्ती, तेणें हरशीं आमकां कॉपरेट करूंक जाय. आमी कसलेच कांयच कोणाच कडेन इश्यू करूंक ना, आमी सायडीन उबे आहा. त्यो गाडी घेवन येयला, तेणें गाडी रस्त्यार ब्लॉक केला आनी तो म्हणटा की आमी मदीं आहा. रोजगार यात्रा हांगा स्टॉप करपाचे प्रयत्न जाल्लो आसा. डेफिनेटली ही रोजगार यात्रा ही हांगा स्टॉप करपाचे प्रयत्न, कित्याक तांकां भंय दिसला. आम आदमी पार्टीचो तांकां भंय दिसला. तूं जो रिजन सांगता रोड ब्लॉक केला म्हणून, खंय रोड ब्लॉक आसलो? सगळ्यो गाडयो पास जाताल्यो, तुजी एकट्याचीच गाडी ब्लॉक जावपाक लागली. इनफॅक्ट हांव तरी म्हणटा की आमी व्हिडिओ पळयताले, हेणें गाडी मदीं हाडून धरली आनी मागीर रोड ब्लॉक जालो. हांव जो लोकल एमएलए आसा अजय साळगांवकर तेजे कडेन पर्सनली उलयला फोनाचेर आनी तेणें म्हाका अश्योरन्स दिला की तो आमची मेसेज त्या सरपंचा कडेन पावयतलो आनी जें आमी कितें डिमांड केलां की तेणें पब्लीक एपोलॉजी मागची जर्नलिस्टांची आनी ताचेर तेणें आमकां अश्योरन्स दिला. आतां फुडें कितें जाता तें आमी वाट पळयता. Bureau report, Prudent.